नमस्कार, पळया अपडेट खबरो। मायनिंग लिजांचे रिन्युअल आणि ट्रान्सफराक रजिस्ट्रेशन फी सरकारान देवेली स्टॅम्प ड्युटी 100%चेर स्वातंत्र्य सैनिकांचे 200 भुरग्यांक नोकरेन घेवपाची येवजण पास। हायकोर्टान अपिलाचो निकाल लागमेरेन सलमान खानाक जेल ना। हिट अँड रन केशीन सलमानाची 5 वर्साची कादयेची ख्यास्त हायकोर्टान सध्या दवरली स्थगीत। सरकाराचे चल्ला ते पळयल्यार मायनिंग सुरू जावंक 2016 उजवाडटले। लुकसाण सरकार आणि मायनिंगातल्या लोकांक मिनेरांक व्हडलोसो फरक पडना, नाना बांदेकाराचे वक्तव्य। शाळांनी अभ्यासक्रमान रस्तो सुरक्षेचेर धडे फायनी घालून एकठांय केल्लो 50% पैसो जागृतीक वापरतले। लायसना दितनाय मशिनाचेर टेस्टी घेवपाचो प्रस्ताव। पीआय टायमार पाविल्लो जाल्यार घडये एलिस्टन जगपाचो। पीआय पावलो मोटरसायकलीन वेल्यान साक्षीदारांक पिट्टात। तपासान बोते आंबावलीकारांनी पुलिसांक उजरायले। खबरो विस्तारान सरकारान मायनिंग लिजांचे रिन्युअल आणि ट्रान्सफराक रजिस्ट्रेशन फी स्टॅम्प ड्युटीचे 5% मेरेन देवयल्या। पयली ही रजिस्ट्रेशन फी स्टॅम्प ड्युटी इतलीच म्हणजे 100% आशिल्ली। सरकारान शुक्रारा मंत्रिमंडळाचे बसकेन हो निर्णय घेतलो। सरकारान स्वातंत्र्य सैनिकांच्या भुरग्यां खातीर नोकरेची येवजण केल्या। फुडल्या 2 वर्सां भितर तांकां सर्विसेन घेतले। असली 200 भुरगीं वेटिंग लिस्टार आसात। फुडल्या 30 दिसां भितर तांकां स्वातंत्र्य सैनिकांची भुरगीं म्हूण रजिस्टर जावची पडटली। त्या शिवाय गोय खेळा प्राधिकरणाक 20 कोच नेमपाक सरकारान नवे पोस्ट काडपाचो निर्णय घेतला। Registration of instrument relating to grant, renewal and transfer of mining leases equivalent to 5% of stamp duty. पहिली ती 100% असली, 5% हाडली। पहिली 100 असली ती आणि तांकां ते जड वताले। ते कागदोपत्री असले, कोणेच करूंक नासले ते। आणि म्हाका दिसता ते नजर चुकीन जाल्ली अशें म्हाका दिसता। इट कॅनॉट बी 100%। एक फ्रीडम फायटरच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो दिवप हाच्या संदर्भांतलो जो निर्णय फाटल्या सरकारचो आसलो, बॅलन्स आसात आणि त्यामुळे वी हॅव एक्सटेंडेड बाय अनदर 2 years। त्यामुळे 2 वर्सांच्या जाग्यार 4 वर्सां असो थोडो बदल केला। 150 ते 200 आसात म्हज्या अंदाजान। वी आर अपॉइंटिंग 20 कोचीस ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसिस। 2002तले हिट अँड रन केशीन सलमान खानाक मुंबईच्या हायकोर्टान जामीन दिलो। मुंबईच्या सत्र न्यायालयान सलमानाक 5 वर्साची ख्यास्त फरमायल्ली। सलमानान ताका आव्हान दिल्ले। आव्हान याचिका निकालान काडी मेरेन सलमानाक जामीन दिला। कोर्टान ताका परत नव्यान हमी भरपाक लायल्या। 13 वर्सां फाटीं सलमानान टायट जावन बांद्रा 5 जाणांचेर गाडी चडिल्ली। एकलो सोंपिल्लो, 4 जाण जखमी जाल्ले। सलमानाच्या अपिलाचेर सुनावणी जुलयांत जातली। दोन 2002तले हिट अँड रन केशीत बॉलिवूड अभिनेतो सलमान खानाक मुंबईच्या हायकोर्टान शुक्रारा जामीन दिलो। सत्र न्यायालयाच्या निकाला आड केल्ले आव्हान याचिकेचेर निर्णय जाय मेरेन ताका जामीन दिला। हे पयलीं हायकोर्टान सलमानाक 2 दिसांचो अंतरीम जामीन दिल्लो। सेशंस कोर्ट में सरेंडर करना है और उसके बाद उनकी जमानत की प्रोसेस शुरू हो जाएगी। इमीडिएटली उनको करना ही है, आज ही करना है। उनको 5 साल की सजा सेशंस कोर्ट में हुई थी। इसके लिए अभी उनका अपील एडमिट किया गया है और उनको जमानत दी गई है 30,000 रुपीज की। और सुनवाई जो है वो जुलाई में अंतिम सुनवाई होगी। और क्या सही क्या गलत उनके खिलाफ गुनाह जो है वो प्रूव हो चुका है। इसके लिए अगर जो अपील है उसका फाइनल हियरिंग होने तक उनको आउट ऑफ कंट्री जाने के लिए मना किया गया है। इसके लिए अगर उनको जाना ही पड़ा तो उन्हें इस न्यायालय के सामने अर्जी करनी पड़ेगी और न्यायालय से परमिशन लेकर ही वो जा सकते। 2002त सलमानान हे कर्म केल्ले। टायट जावन ताणें फुटपाथाचेर न्हिदिल्ल्यांचेर SUV चडयल्ली। हत्येक जबाबदार, सुवाती वयल्यान फुज्ज्यो, निश्काळजीपणा, पुलिसांक कळयले ना असले आरोप सलमानाचेर आशिल्ले।
सलमान खानच गाडी चलयतालो, ड्रायव्हर न्हय अशें म्हणत मुंबयच्या सत्र न्यायालयान ताका दोशी थारायल्लो. कोर्टान ताका 5 वर्सांची बंदखण आनी 25,000 दंड फर्मायिल्लो. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. सरकाराचें काम चल्लां तें पळयल्यार मायनिंग सुरू जाता म्हणल्यार 2016 उदेंतलें. 20% निर्गत ड्युटी कमी करूनय मायनिंग परवडपाचें ना म्हूण गोंय मिनेरांचे संघटनेचो आनी GCCIचो अध्यक्ष नाना बांदेकार म्हणटा. जितलो उशीर करता तितले लोकांक आनी सरकाराक लुकसाण, मिनेरांक व्हडलोसो फरक पडना. असल्या वायट परिस्थितीन ट्रकांची ट्रान्सपोर्ट फी वाडोवपाची मागणी सापूच चूक म्हूण नाना उलयला. मायनिंग बंदी काडली म्हूण काम सोंपना. मायनिंग सुरू करपाक आनीकूय बऱ्योचश्यो गजाली करपाच्यो उरल्यात. ते सगळे करून मायनिंग सुरू जाता म्हणल्यार 2016 उदेंतले म्हूण मिनेरांची संघटना आनी GCCIचो अध्यक्ष नाना बांदेकार उलयला. Nothing has been cleared according to me. We have to get IBM approval because the new capping has been fixed. Mining plants should take at least 2-3 months. We have to get pollution board approval. Then government of Goa, who owns the ore according to them, so Supreme Court order, that has to be removed by them. If they don't remove that ore, we cannot mine a single ton. That is our problem. So I feel the next 6 months nothing can happen. Government of Goa is delaying the I don't know why they are delaying, because they must be not having proper authorities to do it. To sell 58 only to sell it is not economical. We have to sell between average म्हणजे 50 ते 58. So we will be selling 54 grade. So 54 grade is today price and the cost and the export duty whatever it is 10%, we are still in loss. मायनिंग बंद उरल्यार सरकार आनी मायनिंगाचेर निंबून आशिल्ल्यांक ती गजाल हुस्क्याची. मिनेरांक खंय व्हडलोसो कांयच फरक पडना. For the mining companies are not losing anything, they are holding the mining leases. It may be someday we will start. But for the mining people who are working, 15,000 workers, it is a problem for them. And government will not get any revenue because if we don't produce, we don't export. If we don't export, there is no royalty to be. मायनिंग ट्रकवाले सध्या ट्रान्सपोर्ट फी वाडोवची म्हूण मागतात. मायनिंग बंद आसतना आनी असले वायट परिस्थितीन ट्रकवाल्यांची ही मागणी खंय बरोबर न्ही. According to me, the peak period during exports, they were paid 8 rupees per kilometer. Then they shouted and they made it 12 rupees. So according to me, that peak period, if we could pay 12, now there is no peak period, how can we able to? Not at all, it should be 8 rupees, 7 rupees. That's all. 8 to 7 rupees is the correct rate. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकिक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस. गोवा मीट कॉम्प्लेक्सान गोरवां मारप परत बंद केलां. मार्केटांनी मांस परत बंद जालां. कॉम्प्लेक्साचे गोरवां मारपाच्या प्लांटाचें काम चल्लां. 5 मे सावन काम सुरू जालां आनी 8 म्हयने ते चलू येता. भायल्या अधिकृत स्लॉटर हाऊसांतल्यान गोरवाचें मांस हाडपाची मान्यताय मीट ट्रेडरांक दिल्या. मांस कसलें येता ताचेर जनावरां सांबाळ खातें नजर दवरतलें म्हूण मीट कॉम्प्लेक्साचो चेअरमॅन सांगता. पूण मांस हाडटना NGO पिट्टात म्हूण मीट ट्रेडर पुलीस संरक्षण मागतात. The Goa Meat Complex Limited has given a notice of closure of its slaughtering operations to the traders from the 5th of May 2015. The closure of the slaughtering operations has been necessitated in view of the fact that modernization works are on in full swing at the abattoir. The time for which the plant would be closed down is difficult to be ascertained at the moment. However, the contractor has requested that the plant be closed down for a minimum period of 6 to 8 months. The traders are bringing slaughtered animals slaughtered at other certified slaughterhouses outside the state of Goa, and as such certified meat is being brought by them into the state. The competent authorities of the Department of Animal Husbandry is constantly monitoring the meat that comes into the state and ensures that only certified and hygienic meat is sold. इतले मजगती मासाच्या पुरवणेक पर्यायी व्यवस्था करची म्हूण मासाचे ट्रेडर मागतात.
गोंया भायल्यान मांस हाडटना NGO पिट्टात म्हूण पोलीस संरक्षण दिवचें म्हूण ट्रेडर मागतात. आमकां कितें अल्टरनेटीव अरेंजमेंट करूंक ना कांय ना बेश्टे आमकां लेटर दिला गव्हर्मेंट कॉम्प्लेक्स इज क्लोज. सीएमा कडेन फाल्यां मेळटा की आमकां फाल्यां अरेंजमेंट खंयसर तरी रेगुलर नाजाल्यार शॉपां आमची बंद पडटली. मांस हाडपाक कितें तरी अरेंजमेंट करूंक जाय. NGOs मातशे थोडे आमकां ते रस्त्याचेर प्रॉब्लम करता. ते आमकां लास्ट टायम सुद्दां आमी सांगलेले की आमकां पुलीस प्रोटेक्शन दिवंक जाय की आमकां जे कोण पळोवपी आहा न्हू चॅकपोस्टाचेर तेच पळोवंक जाय. बेश्टे दुसरे इंटरफियर करपाचें ना. गोंयाक सुमार 32 ते 35 टन गोरवांचें मांस दर दिसा लागता. मांस हाडपाची आनी तांची पुरवण करपाची पर्यायी वेवस्था जाय मेरेन गोंयच्या मार्केटांनी परत मांसाची शॉर्टेज जातली इतलें खरें. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार, मुकेश कुमार आनी चेतन गवस. घेऊया एक विराम.